Sorvespora Bukaria Takadil Vasuya Totir Kodo Amshetaro Takavakaduya Sorvespora Bukaria Takadil Vasuya Totir Kodo Amshetaro Takavakaduya Aki pritum soglo sosa Dashahata dasa Utsus porvo kolko dorje Tanets kodu darla Sorvespora Bukaria Takadil Vasuya Totir Kodo Amshetaro Takavakaduya Sorvespora Bukaria Takadil Vasuya Totir Kodo Amshetaro Takavakaduya प्रतीच्या मोच्या बाबा भयण्यानो केद्दे व्हडले बाग आमकां बागयोंत साबास्त्या पेसपिडेचो आस्कारी ह्या आमच्या अंजुनच्या गांवांत आमकां फावो जाला देखून ताचो आल्तार आमचे फिरगोजींत आसा सांत साबास्त्यांव आनी दोसो शेरी भाव भयण्यां सांत साबास्त्यांव वाड्यांत केरीत भाशेन ह्या बागयोंतची परब करतात कारण जेन्ना आमच्या गांवांत पेस पिडा जाल्ली तेन्ना आदल्या काळार ताची इमा झाडून केरीत भाशेन ताचे मोजतीन पेस पिडाकूय पयस जाली आयजूय मोगाचें ना कोरोना व्हायरस कोविड-19 ही पेस पिडा आख्ख्या संवसाराक आसा ताची मोजत मागुया आनी सांत साबास्त्यांचे परबेक ही पेस पिडा काड म्हूण ह्या आयचे परबेंत आमी मागुया जानेराच्या म्हयन्यांत ही परब 20 तारखेर जाता जाल्यार आमच्या अंजुनच्या गांवांत आमी आयज ही परब संभ्रमता जेन्ना वायतार निती शांती खातीर भेटयला ताचे मोजतीन आमी ही पेस पिडा पयस करूंक नीत शांती आमच्या देशांत संवसाराक आसूंक आमी मागुया हेंच मनांत धरून ह्या आयज परबेक सुरवात दिवया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो हो एकवट तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणांनो सगळीं आमी आयज आमच्या जिवितांत जायते पावटी ओचडण्यांक सांपडटा असले वेळार संवसारांत आसलेले सगळे उपाय घेतल्या उपरांत आमी निमाणो देवाक उलो मारता बावळतान उलो मारल्यार देव आमकां पावता पूण जायते पावटी आमचे ओडचोडण्यांक वेळार आमी देवाक उलो मारता तेन्ना आमच्या उल्याक जाप दिवचे आदीं देव आमच्या बावळताची परिक्षा ओ तपासणी करता असले वेळार देवान केलेले आमचे बावळताचे तपासणेंत आमी जैतिवंत जावंक फावो. आयचो आयतार इंडियाचे पवित्र सभा निती आनी शांती खातीर भेटयता. देवाचेर बावळ दवरतल्यांक कोणाचीच भिरांत ना. देवाचो मोगा खातीर आनी पेल्याच्या मोगा खातीर समाजान तो मनीस सोदता. निती आनी शांती खातीर झुजता हे पोरीं जेजूचो गोवाय जाता. सांत सेबास्त्यांव पेस पिडेचो आस्कारी आपल्या जिवितान हो जेजूचो वावर करूंक जेजूक साक्षी दिता. नीत आनी शांती समाजाचे मुखेल खांबे जावन आसात. नीत आनी शांती ना तर समाज जोखमी ओ घायल जालोलो जाता. नीत आनी शांती ना जावन कितलो लोक अनीत आनी हत्याचेर भोगता.
तो सांत सेबास्तांव हांचे मजतीन आमच्या देशांत नीत आनी शांती हाडूंक आमी वावरूंक आनी हे पोरीन जेजूक गोवाय जावंक ह्या मिसाचे भेटेन मागुया. आयचो विशय आमकां म्हणटा तुमी म्हजे गोवाय. जाल्यार आमची भावार्थाची तपासणी जातना आमचे भावार्थान आमी तीरपण सांबाळूंक जेजूचे गोवाय जावंक मागतना जायते फावटी आमी भावार्थान हारल्या. ही तपासणी जाता तेन्ना आमी भावार्थान हारोवन देवा सोडशिल्लीं पयस केल्या. तर आमची दूख ओळखून घेवया, आमची चूक ओळखून घेवया आनी देवा लागीं बोगसणे मागुया. आनी काळजांतान दूख धरून सगोट आमी उचारुया. हांव पातकी सोरपोत वेदार देवाक आनी तुमकां भावां भयण्यांनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत बागेव सदांच आंकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयण्यांनो म्हजे खातीर आमच्या सोरेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोत वेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. Sobiaka klutko, sobiaka klutko, klutko. Krista klutko, Krista klutko, Sobiaka klutko, sobiaka klutko, klutko. Moima deva usorgi Shadi Tachaista Sonsari Sorvespora Deva Sorgicharaya Sorbodveda Deva Baba Deva Baba Amituka নমস্কার করতাম, আমি তোকা দীর্ঘাস্তা দুশত বৈভবাস আমি তোকা বাকান্টা সোবিয়া Jezu Krista Krista Babacha Puta Sonia Deva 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 Sheli Tu sosarace papata Amchika klutko Tu babacha uzrak poslaj Amche Magne Ajkurge Kitak povi Atmea sagati Deva baba Babache Boy me Jesus Krista eklots tu išvor
eklo supo peshwo. Amen, amen, amen. प्रार्थूया. देवा आमच्या मोगाल बापा, तुजो मोग कोरतेल्यांक दिसो नासलेली वोडती देणी तुवें तयार केल्यान. सोर वस्तूंनी आनी सोर वस्तू परस ओदीक आमी तुजो मोग करच्याक आमची काळजां तुज्या मोगान पेटय. आनी हे पोरी आमच्या आख्खे वोडती आशे वोडती तुवें बासयलोली देणी आमकां फावो जावं. हे आमी मागता आमचे सुम्याचे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देवचे सगळे पवित्र आत्मेचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. इतिहास विविधेच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पोर अशें सांगता, नीस सांबाळात आनी प्रमाणीकपणान चलात, कित्याक म्हजी सोडवण लागीं पावल्या आनी म्हजें प्रमाणीकपण उगडावें जातलें. सर्वेस्पराची सेवा करूंक, ताज्या नांवाचो मोग करूंक, ताजीं चाकरां जावंक, भोगतीन ताज्या पांयां पडटा त्या पोरक्या मनशांक म्हणजे 7वो दीस बसताय नासतना पाळटात तितल्यांकूय आनी म्हज्या कोर्रा प्रमाणे जियेता तितल्यांकूय म्हज्या पवित्र दोंगरार पावयतलो. हांव तांकां म्हजे मागण्याच्या घरांत संतोश आयतलो. तांचे होम आनी येवन म्हजे वेदीर मानून घेतलो, कित्याक म्हज्या घराक सगल्या पुरजांक मागण्याचें घर म्हूण ओळखतेलीं. देवाचें उतोरें. देवाचे वडकार. तुमचो जाबा जातलो. राष्ट्रां तुका वाखाणूंक देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाखाणूंक. कृपा कर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी. दुलोबाईन तुमचें दर्शन आमकां फावो कर. ह्या पोरी मनीस पृथ्वीर तुज्यो वाटो ओळखतल्यो. तूं एकलोच सुरवणार म्हूण सगल्या राष्ट्रांक कळटलें. जाबाब. राष्ट्रां तुका वाखाणूंक देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाखाणूंक. राष्ट्रां मुरगोडून संतोशाचीं गितां गावूंक, कित्याक तुजे निये प्रमाणे जोडटी करताय, निती प्रमाणे करताय पुरजांची मनसुबी. पृथ्वीचे राष्ट्राचेर राजवट चलयताय. जाबाब. राष्ट्रां तुका वाखाणूंक देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाखाणूंक. राष्ट्रां तुका वाखाणूंक देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाखाणूंक. देव आमकां आशिर्वाद दिवंक आनी सगळी प्रितूम ताज्या पांयां पडूंक. जाबाब. राष्ट्रां तुका वाखाणूंक देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाखाणूंक. बागियोन पावलून रोमातकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. भावा भयणांनो, तुमकां विदेशांक सांगता, हांव विदेचो धर्मदूत आनी म्हज्या मुणयारपणाचो मान हांव राखतां. पूण हातून म्हजो हेतू असो की म्हज्या रोगताच्या भावा भयणांक तुमची देख घेवची, आशेन बोचचें आनी हे तरेन तांतले थोडे तरी सोडवण मेळोवशी कोची. तांकां भायरवलेल्या फाराक संवसारांत बोगसणे फावो जाले म्हणटच तांकां भितर हाडून कितें घडलें जायत मेलेल्यांचें पुनर्जीवनपणाचें म्हणयत. आपणें दिलेले देणे विशीं तशेंच आपणें केलेल्या आपोवण्या विशीं देवाचें मन बदलना. तुमी एका काळार
देवाची खोशी पळे नासल्यात, पूण आतां ताणें तांचें आयकूंक ना, देखून तुमकां ताची काकूट मेळ्ळी. तशेंच तांचें आतां आयकनात ती तुमकां काकूट मेळ्ळ्या ती पळोवन आपुणूय काकूट जोडूंक पावतली. सोमेस्ताची दया करचे खातीर देवान सोमेस्तांक आपल्या आज्ञाचेर आड वचोंक निर्मिलें. देवाचें उतर हें. देवाचे वडकार. उद्गार. Zoi sorves porak, zoi zoi. Zoi sorves porak, zoi zoi. Zoi sorves porak, zoi sorves porak. Zoi sorves porak, zoi zoi. जेजू स्वर्गार राजाचे शुभ वर्तमान परगडटलो आनी लोकां मदें सगळ्या जिन्साचो पिडा रोग बरो करतलो. सर्वेस्पराक जय. Zoi sorves porak, zoi zoi. Zoi sorves porak, zoi zoi. Zoi sorves porak, zoi sorves porak. Zoi sorves porak, zoi zoi. Sorvespor तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Moima tuka somia. जेजू थंयचो भायर सरलो आनी तीर आनी सिदोनाच्या प्रांतांत कोडसरून गेलो. आनी कानानाची एक बायल त्या प्रांतांतली येवन अशी बोब मारूंक लागली. सायबा, दाविदाच्या पुता, म्हजी काकलूत कर. म्हजे दुवेक देंवचार सोबार पिडापीड दिता. पूण ताणें तिका एक जाप दिली ना. आनी लागीं येवन सीस ताचे कडेन अशें प्रार्थून मागूंक लागले, तिका तो उपकार कर आनी धाड. ती आमचे फाटल्यान बोब मारीत येता. पूण ताणें परती पाळून म्हळें, म्हाका फकत इस्रायल घोराण्याच्या सांडलोल्या शेळया चोरी धाडला. तरी पूण ती आयली आनी ताचे मुखार सोरपोटली. तिणें मागलें, सायबा, म्हाका पाव. ताणें अशी जाप दिली, गोरच्या भुरग्याचे कान काडून सुण्याच्या पेट्यांक दिवप सारकें न्हय. तिणें म्हळें, खरें सायबा, पूण आपल्या दोणयाच्या मेजावेले दोरनीर पडटात ते कुडके सुण्याचे पेटेय खातात. तेन्ना परती पाळून जेजू तिका म्हळें, आगे व्हड तुजो भावार्थ, तुका जाय तशें जावं. आनी तिची धूव तेच घडयेर बरी जाली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. Wakani tuka Krista. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयणीनो, आमी पिलारचे पाद्री, मिशोनारी पाद्री. जायते आमचे पिलारचे संस्थेचे यादनीक भाव वेगवेगळ्या मिसोआचो वावर करतात. म्हजे आकारदेचे वेळार म्हाकाय वेगवेगळे मिसांक वचूंक भाग मेवलें. म्हजें शिक्षण करता आसतना उत्तर प्रदेश, वाराणसी, बनारस सुमार 3 वर्सां, बिहार, झारखंड थंय सुमार 1 म्हयनो, मध्य प्रदेश, जबलपूर थंय आनीक 1 म्हयनो,
आनी तेन्ना मोगाचे भाव भयणो हे गांवांनी वेता तेन्ना खरो सूख संतोश फावो जाता. ते गांवची भावां भयणां इतलो मोग इतली ओपुरबाय करतात, इतली सेवा आमची करतात. तांचेर पावल तांच्या घरांनी पावल घालप म्हणजे तांकां व्हड खोशयेची वस्त. मोगाचे भाव भयणो हें तुमकां हांव कित्याक सांगता जायत, कारण जायतो वेगवेगळ्या गांवचो लोक आमचे गोंयांतूय येता. मोगाचें न्हू, हे कोवीड-19 हो कोरोना व्हायरस हाणें आमकां सारकीं हालयल्यान. मिरमिऱ्याचें जिवीत कशें जायत्या जाणांचें जालां. कितलो लाखांनी लोक मरून वेता. मोगाचे भाव भयणो, फाटल्या दिसांनी जे गोंयांत घडटालें खूब दुखीची वस्त ती. कारण कितल्या लोकांक जेवण खाण उदक ना जावन असली परिस्थिती आसली. जर आमचेच गोंयच्या भावा भयण्याची जाल्यार अदीक करून त्या मायग्रंटाची, दुसऱ्या गांवची भावा भयण्याची. मोगाच्या भावा भयणांनो, ही दुसरी भावा भयणां चड आनी चड कश्टवली. आनी जेन्ना हे कश्टाच्या वेळार कोण तांकां आदार दिता जाल्यार आमचीच गोंयची थोडी भावा भयणां तांचेर आड उलयतालीं. कोण आमची गोंयची मनशां भावा भयणां तांची सेवा करता जाल्यार तांकां ओकमानाची उतरां उलयतालीं. आनी अदीक फास्ट ओकमानाची उतरां असल्या भावा भयणांक जी मायग्रंट आसात, वेगवेगळे गांवचे हांगासर आसात, तांकां ती किणटाले म्हणटाली ती घांटी भिकणाकारां ती वयली तांकां आमी कित्याक दिवंक जाय. जायते जाण सरकारा कडेन झगडटाले, जायते जाण ते पाद्री कडेन जावं ते बरें करतात त्या भावा भयण्यां लागीं झगडटाले. तुमी आमचें पळोवंक जाय, तांचें न्हय. दुसरे गांवचो लोक तुमी तांच्या गांवांत पावलीं जाल्यार मोगाचें न्हू, जावंक पुरो हे भाशेन तुमकां ती केन्नाच करची ना. देखूनच सुरवातेक हांवें सांगलां, जी अपुरबाय जो मोग तांचो येवकार तुमी चाखलो जाल्यार अशें केन्नाच तुमी म्हणूंक पावची नात. कितली ल्हान कितलो लोक मोगाचें ना, ही मायग्रंट्स वोजाराचे वोजार किलोमिटर चलोवन आपल्या घरा गेल्यान, फाटीर वता करपडून कितलीं जाणां मरून गेल्यान. पूण जायते जाणांक तांचे चुरचुरे नात, तांची दोया मोया ना. आयज मोगाचे भाव भयणो, देवाचें उतर तेंच आमकां सांगता. पयले वाचप इसायास प्रवादी मोगाचे भाव भयणो सांगता देवाचो मोग दिसून येता फकत ताचे निती वरवीं. देव नियानीत करता तेन्ना हो देवाचो मोग उगडापो जाता. आनी देखूनच इसायास प्रवादी करीत भाशेन देवाचो संदेश आमकां परगोडटा तेन्ना अशें म्हणटा देव आपले मागणेचें गोर सगल्यांक उक्तें दवरता. ताची आज्ञा हो समूट पाळटल्यांक देव तांकां आपल्या घरांत घेता. जुदेव लोक सोजमोतालो देव तांचोच म्हणून इसायास प्रवादी तांकां म्हणटा, न्हय फकत जुदेव, हेरूय लोकांक देव सोडयता, हेरूय लोकांचो देव मोग करता, हेराय लोकांक आपल्या मागण्याच्या घरांत घेता. देवा सवें वेगळेपण ना, वेगळोचार ना, देव सोमेस्ताचो. देखूनच दुसरे वाचप मोगाचे भाव भयणो, भाग्योन पावलो रोमकारांक बरोवन म्हणटा, हांव म्हणटा एकदम भागी. कारण जेन्ना हांवें संदेश जुदेवांक परगोट केलो तेन्ना, जेजूची बरी खबर तांकां परगोट केली तेन्ना ताणें म्हाका नाकारलो, ताणें आयकून घेवंक ना. पूण पुनर्जीवन जालो जेजून म्हाका विचला, आपलो धर्मदूत म्हाका केला आनी विदेशा सवें ही ताची खबर परगोटूंक म्हाका धाडला.
उमेद खुशालकायेन भाग्योन पावलो मोगाचे भाव भयणो. कशे भाशेन विदेशांनी ताका वेंगयलो, कशे भाशेन विदेशांनी ताचो मोग केलो, ताचें उतर आयकून आपलें जिवीत बदललें आनी जेजूची परगोटणार जालें. हें भाग्योन पावलो आमकां म्हणटा. आनी ओदीक म्हणटा म्हाका संतोश आनी खुशालकाय, कारण जेजून म्हाका ह्या विदेशां खातीर विचून काडला. ह्या खातीर म्हणटा हांव संतोसतां. हेंच मोगाचे भाव भयणो, शुभ वर्तमानांत कानाचे हे बायलेची खबर आमी आयकता. जशें सामारितान आनी जुदेव लोकांक पडो नासलें. सामारितान ओन बावार्थी आसली आनी जुदेव लोकांक दिसतालें ती तांचें ओन खाला म्हणून. तेच भाशेन जुदेवांक आनी कानाच्या गांवच्या लोकांक पडो नासलें. जुदेव लोक म्हणटालो आम म्हूण ओडली जाल्यार ही ओन बावार्थी, काला आनी नीज ती. आनी ह्या खातीर मोगाचे भाव भयणो, जेन्ना क्रिस्ती दोन परगोट केलो तेन्ना जुदेव क्रिस्तांव आसले ते ह्या विदेशी क्रिस्तांवांक मानून घेनासले. म्हणटाले ताणें सुनोत करूंक जाय, सकमसिजन करूंक जाय, त्या बगर तांणी हे देवाक मानूंक जायना. आनी ह्या थोंट्यान खेरीत भाशेन सा पावलो तांकां देवाचो मोग उगडापे करता. दुय फकत सकमसिजन हो सुनोत करून बगर जाल्यार जे देवाची आज्ञा आनी समूट पाळटात ती देवाक मानवतात. आनी देखूनच मोगाचे भाव भयणो, जेन्ना ही कानाची बायल येता आनी जेजूक म्हणटा म्हजे दुवेक बरी कर, जेजू तिका बेपरबा कशी दाखयता. कारण जेजू जुदेव आसलो. आमी पळयतले जेन्ना जेजू कोणूय ताचे लागीं बरो करूंक मागतना इमिजिएटली रोखडोच ताका बरो करतालो, जाल्यार ही कानाची बायल ताचे लागीं मागता तेन्ना जेजू तिची बेपरबा करता. शिसूय जेजूक म्हणटात तिका तिचें कोर आनी धाड, ती मिला कोर आनी तिका धाड, ती बोब मारीत आसा. आनी जेजू असल्या होकमानाचें उतर मोगाचे भाव भयणो हे कानाचे बायलेक म्हणटा. मेजा वेलें जेवण काडून सुण्याचे पेड्याक दिवप सारकें न्हय. मेजार बसतलो जुदेव लोकांचें जेवण हे ओन बावार्थ्यांक दिवप सारकें न्हय. आनी कानाची बायल ओन बावार्थी मोगाचें न्हू कितें म्हणटा जायत सायबा, ते मेजा वेलो पडलेलो किसमुरोय ओ पिठोय सुण्याचे पेटे खातात, तो तरी म्हाका फावो जावं दी. तेन्ना मोगाचे भाव भयणो, जेजू तिका म्हणटा केदो व्हडलो गे तुजो भावार्थ, तूं मागता तें तुजें सवें जावं. मोगाचे भाव भयणो, जेजू कोऱ्यांनीच तिचो मोग नासलो काय? जेजू कोऱ्यांनीच तिजे तुवेक बरी करूंक नाका आसली काय? आयज जशें आमी गांठी भिकुणकार आनी कितें म्हणटात तेन्ना मोगाचे भाव भयणो आमी तांकां नाकारता. जेजूचो सैम हे वस्तुरी सवें अशें काय? ना मोगाचें ना. जेजू हे वस्तुरी वरवीं तुंय आसलेल्या जुदेवांक दाखोवंक सोदतालो. ती जुदेव न्हय जाल्यार पासुनूय केदो व्हडलो तिचो भावार्थ म्हजे सवें देवा सवें. आनी ह्या खातीर ते वस्तुरीक तो वाकाणटा. तिची भावार्थाची तपासणी करून सगल्या जुदेवांक दाखोवन दिता की देव जावन आसा सगळ्यांचो, तुजोच न्हय, तुजोच पांयचो फात न्हय, तो सगळ्यांचो मोगाचें ना. आयज मोगाचे भाव भयणो सांत साबास्त्यांची परब करता. जो मोग जेजून ह्या विदेशा सवें दिलो जाल्यार, ह्या जुदेव लोकां सवेंय दिलो जाल्यार, आयज सा पावलूय हो भावार्थ ह्या विदेशांकूय परगोडटा जाल्यार, आयज हे कानाचे बायलेकूय देवाचें बरेपण चाखूंक मेवलें जाल्यार सांत साबास्त्यांवूय हो जेजूचो मोग परगोड करूंक येता. देखूनच सांत साबास्त्यांव एक क्रिस्तांव जावन रोमकाराचे फौजेंत भितर सरता. जेजूचो संदेश हे फौजेक दिवंक.
आनी गुप्ती जेन्ना जेजूक सांत साबास्त्यां पोरगोट करता, कितले जाण जेजूक वेंगयतात आनी आपलो धर्म बदलतात. एम्परर डायक्लेशन केरीत भाशेन ताचेर विरोध जाता. जेन्ना ताका खबर मेवता की हो फौजीच्या मनशाक कन्वर्ट करता, वो बावतिज्म दिता, वो जेजूची वळखी वरवीं तांचे धर्म बदलता, तेन्ना मोगाच्या भावा भयणांनो, तो तांकां आपल्या मनशांक धाडून तांकां सोंपोवंक सोदता आनी असले मोर्नाचे फॉर्मोण मारता. आचज म्हणजे जे बो एन एरो घेवन जे झुजतात तांकां तो केरीत भाशेन ताका एका झाडार बांदून घालूंक आनी ताचेर हे भाले शेवटूंक तांकां हुकूम दिता. देखूनच भाग्योन साबास्ताचे कुळीक इतले भाले मोगाचे भाव भयणो, तो थंयच मेल्लो पळोवन हे मनीस परत वेतात. पूण थंयची एक विधवा मोगाचे भाव भयणो आयरीन नांवाची केरीत भाशेन ताका इल्लो जीव आसा तो पळोवन ताका व्हरून ताची सेवा करता आनी केरीत भाशेन ताका परत ताची भलायकी ताका दिता. बरो जावन तो हे एम्परराक भिल्लो काय ना, मोगाचें ना. रोखडोच बरो जाताच ताचे पोलाशीन गेलो. तो वयर तान काला येता तेन्ना ताका परत ताणें सांगलें, तूं जो क्रिस्तांवांक पिडापीड दिताय तें सारकें न्हय. देखूनच एम्परराक राग येवन तो मनशांक धाडून तांकां मारूंक लायता, दांड्यांनी मारता आनी हे भाशेन गटरांत सेवेजीन ताका उडयता. ताची मेल्ली कूड थंय उडयता. मोगाचें भाव भयणां, जेजूक पोरगोट करूंक, जेचो मोग दुसऱ्यांक दिवंक काळजीदारपणान भियेनासतना देव शांतीचो नितीचो म्हूण पोरगोट करता आसतना तो हें मारतीरपण भोगता. आयज तुमी मोगाचें ना, ही परब सोंबोरमतली केरीत भाशेन अंजूंची भावा भयणां सांत साबास्तान दोसोशीर ह्या व्हाड्यांचेर जाता जो पात्रोन म्हूण ती मानतात, ती भावा भयणांनी आयज देव शांतीचो नितीचो हें मानून घेवंक जाय. देवाचो मोग आपल्या बऱ्या कोन्यांनी दाखोवंक जाय. न्हय फकत तुमच्या वाड्याच्या लोकांक, न्हय फकत तुमच्या क्रिस्ती भावा भयणांक, तुमच्या वाड्यान जेतेल्या सगळ्या भावा भयणां सवें हो मोग तुमी दाखोवंक जाय. येतबूर पोटा खातीर अंजुना कितलोसो जावंक पुरो ही मायग्रंट्स येतात, वेगवेगळे गांवचे येतात, तांकां मान सन्मान दिवंक तुजो आनी म्हजो कायदो. तांचे सवें मोग दाखोवंक तुजो आनी म्हजो कायदो. कारण आमी सगळीं देवाचीं भुरगीं. प्रतीच्या म्हज्या भाव भयणो, आयज हे परबेक असलेंच मोन घेवया आनी देवूय आमकांय कानाचे बायलेक तपासल्या ते भाशेन आमचो भावार्थ तपासता तेन्ना आमी आमच्या भावार्थान जैत व्हरुया. आनी भाग्यो साबास्त्यांचे मजतीन मोगाचें ना, सदांच आमी एकाच देवाचेर सोत मानून नीत आनी शांती आमच्याय गांवांत हाडूंक, स्वता खातीर आमी उबी रावंक, काळजीदारपणान आमचो धर्म परगटूंक बापाचो आदार आमकां मागून घेवया. आमेन. सगळे आमी उबी रावया आनी ह्या वेळार आमचो भावार्थ उचारुया. सोत मानता देवाक, सोरपोत वेदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसनाराक, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सौम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो, आंकवार माय थंय जल्मलो, पोंसपला ताका ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवून जाला, स्वर्गार चडलो, सोरपोत वेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुयदान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मोनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पोत सुवेक, भक्तांचो एकठार, पातकाचे बोगसणे, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची मागणी भाग्योंत साबास्त्यांचे मजतीन देवाक उबारया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपले गवळीक मुनियारपण चलयतना सगळ्या धर्माच्या, जातीच्या
देसाच्या आनी भाशेच्या लोकांची मोगान सेवा करूंक तांकां जेजू सारकेलें काळीज मागुया. दोयाल बाबा, दोयाल बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी मागणी दोयाल बाबा, दोयाल बाबा, ही मागणी आमच्या राजगीक फुडाऱ्यांनी धर्माचो, जातीचो वो कसलोच तरेचो भेदभाव नासतना दर एका नागरिकाच्या उदरगती खातीर वावरूंक आनी फावो ते उपाय घेवंक देवा लागीं मागुया. दोयाल बाबा, दोयाल बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी दोयाल बाबा, दोयाल बाबा, ही मागणी आयज आमची फिरगोजकारां आनी खेरीत भाशेन सान सेबास्त्यांव आनी दोशेशीर वाड्याची भाव भयणां ही परब समोरपतना समाजांत कसलोच भेदभाव करिना जावं सगळ्या मनशाच्या एकचारा खातीर वावरूंक देवा लागीं मागुया. दोयाल बाबा, दोयाल बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी मागणी दोयाल बाबा, दोयाल बाबा, ही मागणी फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारांत जायती उचाबळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कश्टवता आनी 7 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीच उपाय निगा घेतोल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय, पिडेत कश्टतोल्यांक वेगीच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दोयाल बाबा, दोयाल बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी मागणी दोयाल बाबा, दोयाल बाबा, ही मागणी बो स्वर्गीचे बापा, सान साबास्त्यांव फेस्त पिडेचो आस्कारी ताचे मजतीन ही संवसाराची पेस पिडा पयस करूंक मागतना आमी आमचे गांवचे पासत मागता. खरी पवित्रतायेचें जीण आमकां फावो कर आनी जेजूच्या नांवान आमी करता ते मागणे तूं स्विकार कर. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. तुझ्या पवित्रोळ्या मुखार बापा एक चुडो दोबो बापू निर्मळ भुरगो तुजो जेजू निर्मळ भुरगो तुजो उंड्या भितरली तातून यो तशी जेजू सोवे सोगली किरकोळ पातकी भुरगी तुजी किरकोळ पातकी भुरगी तुजी गोवाच्यो कोणयो आमी उदकाचे तेमे आमी जेजूचे सादे आमी जेजूचे सादे आमी गोवाच्यो कोणयो आमी उदकाचे तेमे आमी जेजूचे सादे आमी जेजूचे सादे आमी एका चोऱ्याका सासुआ रगत तुझ्या मागोड्याचे मोगान जोडे काळीस्ताचे
मोगान जोडटे कालिस्ताचे सोऱ्यांत दितात उदका तेंबे तशी जेजू रोगतां सोगली गोरी दुर्बळ भुरगीं तुजी गरीब दुर्बळ भुरगीं तुजी गोवाच्यो कोळयो आमी उदकाचे तेंबे आमी जेजूचे सादे आमी जेजूचे सादे आमी गोवाच्यो कोळयो आमी उदकाचे तेंबे आमी जेजूचे सादे आमी जेजूचे सादे आमी अशें बाबुळेन मोजें आनी तुमचें बलिदान सोर पोदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावन म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खी पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक प्रतीच्या बापा आमचें बलिदान मानून घे तातूंत तुजें आनी आमचें मोदें जिवाचो आनी मोगाचो संबंद वाडत वेता तुवें दिलाय तें तुका भेटोवन आमी तुकाच भोगूंक निर्मी क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमची सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पोरांताय उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासूया होय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पोदवेदार आनी सासनाच्या देवा सोर काळेनी सोडताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो सांत साबास्त्या तुज्या रोग साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलोवन आनी आपलें रोगोत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं घोट करताय आनी अशें तांचे असोगतायन क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं तुजें बोड सोपूर्णायन पोड जोडायताय देखून सर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी पृथ्वीमेर निरंतरी संतोशान तुजी स्तुती गायता Povit, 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 dolbaraco सर्वेस्पोर तूं स्वर्गानी संसार भोवल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय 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 सर्वेस्पोराची नांवी येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय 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 बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडोन इदेणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी कायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रगत पातकाची बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात
भावार्थाचो घोटपोर गोठूया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरमता, तुझे पुनर्जीवन पण आमी परवता. तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आमी हातरेता. बापाजीच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी ही सोडवणची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आंजेची कूड आनी रगत शेवतेलें आम्हा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोळी बापा आनी सगळे आत्मिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनोर जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे जगतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे परजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्ताची दया कर म्हण आमी मागता. अंकवार मरे दयाचे मे संगाती बागिवन जुसे सोपोती बागिवन तूं धरून तुता आनी सर्व काळी तुका मनवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वाटदी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंतनानी वैभव तुका सासनाच्या सासनान. आमेन. मोगाचें नांव धीर धरुया आनी आमी हें भावार्थाचें तीरपण घेवन मोगाचे जेजूक पोरगोट करूंक काळजी बागेवन साबास्त्या सोबे मागतना हेंच देणें सोमेस्तांक फाव जावंक आनी सगळीं आमी एकाच देवाची भुरगीं म्हूण स्वत मानूंक बापाक उलो मारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां टायन्यान पळोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार. दोगने जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडमंडळा जेजू क्रिस्ताच्या जेण्याक आमी बरोवशान ओतरेकता. तर आमकां उदार काकलुती सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरम दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता. असतोच जेजे वेळार आमकां म्हणटा म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचेर पातकाचें न्हय पोसुबेचे भावार्थाचे दीस घाल आमचे कुशेपण तिका शांती दी आनी तुस तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेत आनी राजभोट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. क्रिस्ताची शांती. देवाची शेळी संसाराचे पाप काटेली. आमची काकलूत कर, आमची काकलूत कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप काटेली. आमची काकलूत कर, आमची काकलूत कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप काटेली. आमकां शांती दी, शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळीचे जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी.
सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची पूर्ण करून म्हाका सास्ताच्या जिविताक सांगू. आमेन. ह्या वेळार आमकां जेजू साक्रामेंताच्या रुपांत घेवंक घडोना, तर भावार्थान हे मागणें आमी करुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र साक्रामेंतान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमोळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटां. तुजें सोरशिलो कोड सोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. जेजू म्हज्या देवा, आवडेता घेवच्याक तुका. जेजू म्हज्या देवा, आवडेता घेवच्याक तुका. यो म्हज्या जेजू, सगळेंच म्हजें काली सायबा दिता तुका. जेजू म्हज्या देवा, आवडेता घेवच्याक तुका. जेजू म्हज्या देवा, आवडेता घेवच्याक तुका. यो म्हज्या आत्म्या आनी सायबा राजवट तुजो सदां तुका. जेजू म्हज्या देवा, आवडेता घेवच्याक तुका. जेजू म्हज्या देवा, आवडेता घेवच्याक तुका. प्रार्थुया. कोण बोल्या बापा, ह्या क्रिस्त प्रसादा वरवीं जेजूचे जिवे सांदे कशे आमी वाडटा. संवसारांत ताचो उपकार घेवन स्वर्गार ताची भागीदारां आमी जावंक पावूं हे आमी कालतेपणी मागता आमचे पुता जेजूचे नांवे. आमेन. मोगाची बाबून ह्या वेळार आमचो पातकूर फादर एंटनी ब्रिटो ही पेस पिडा कोविड-19 पयस करूंक हें मागणें म्हणटलो तुमी सगळ्यांनी ह्या वेळार दिमी घालची. कोविड-19 पिडा सोंसतोल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणें. दयाळ देवा, सगळे रोसणेक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातेचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सापडलोल्या खातीर आमचे मागणे दोयेन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कोर. ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोवणी, पिडेक सापडलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती गोठाय दी. सोदपूस करतोल्या वैजाक ही पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनांत घाल. पोरजे खातीर फावो तसली पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यांक पासत आमी मागता. हे मागणे आमी करता त्याच क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. आनी सोर पोद वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा सोमेच तांचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मोगाचे भाव भयणीनो,
आमचो आस्कारी पेस पिडेचो सान साबास्त्यांव ताचे पोरबे दिसाक सगल्यांक तुमकां पोरबी हॅप्पी फिस्ट टू यू ऑल. मोगाचें नांव ह्या वेळार आमचो पातकूर सान साबास्त्यांव रॉक साक्षी हाचे मागणें करून खेरीत भाशेन सान साबास्त्याचो आशिर्वाद तुमकां दितलो. देखून सान साबास्ती इमाज आमी आल्तारार दवरतल्या दुंपायतल्या हें मागणें करून आशिर्वाद दितल्या आनी उपरांत सान साबास्त्याचें गीत आमी गायतल्या. Bagivon Sebastian आमचे पासोत विनवती को क्रिस्तान बासाला ती आमकां फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या देवा, बागिवून सेबस्तियावान तुजे रक्त साक्षीयान बेदोरीन आसतना आपलो बाबार्थ पोरगोट उचारलो आनी दोग दावणेक सापडलेल्या आपल्या भाव भयणीक बाबार्थान तीर रावंक धीर दिलो. ही पोरजोळीत देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरून ताची परब आमी समरमताव. खोऱ्या बाबार्थान तीर रावूंक आनी मनशाच्या आज्ञा परस तुज्या आज्ञा पाळूंक तुजी बळादीक कृपा आमकां दी. त्याच क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं. बागेऊन सेबस्तियावचे मोसुतीन सोर पदवीदार देव बापाचे आशिर्वाद बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. Sebastian Bogda dojana, Wojzacia Wojza, Nirmola. San Sebastian Bogda dojana, Wojzacia Wojza, Nirmola. Deva